गायज गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? होपसू सगळी बरी आहे म्हणून आम्ही जाता रिकवर जाता. हांव हा बरे. बाबा मातसो बरो ना न्हू, सो आज स्कॉलांत ताका धाडून ना. आयज मंडे कित्याक सॅटरडे आमी येता तेन्ना मातसो ताका पावसां भिजलो तो, कित्याक तुमकां जाणा पाल गेलो गाडयेन, ताका लागून गाडी भायर काडून ना, आयजवान काडूं ना. सो फ्रायडे पाल गेलेली, सो आयज मंडे, सो आयज गाडी हात लावना. सो सॅटरडे ताका तसोच येलोलो, मागीर ऑप्शन नाहलो, म्हाका स्कुटरीनूच वचचो पडलो न्हू. सो येता तेन्ना आमकां पावस मातसो अर्दी वाटी पावस मेळ्ळो. तो भिजलो ते दिसा, सो ताका जोर येयला. सो हांवें ताका दोतोरागेर व्हरतलें. काल राती ताका सोऱ्यान बडयलोलो, म्हळ्यार सोऱ्यान न्हावयलो ताका जोरा लागून. सो आतां आहा तितू असो येना, पूण मातसो हें जाता, येता वयता तसो जाता. सो ताका लागून आनी खोकली मारता, तोंडी चड भरली ताका. तो सोकोत घायला, तोंडीची शिरप आहलो म्हाकोडे, सो तीच घायल्या ताका. क्रोसिनूय राती ताका घायलोलें तोंड जोराचें. सो आतां अपॉयंटमेंट घेयला डॉक्टरागेर, सो व्हरोन हाडटो ताका दोतोरा बगले. आनी आयज ब्रेकफास्टाक मम्मीची चपाती कोता आनी हांव वयता लांडपा. आनी मुगा भाजी केलेली. काल आमी पावसांदे हें केलोलें हितून उकडलेले गोड आनी सोय घालून खायलोले चोय. सो थोडे आहलोले तेजी भाजी केल्या मुगान खावपाक ब्रेकफास्टाक. सो मेळटा तुमकां आयचो डीश शेअर करतलें, म्हळ्यार ब्लॉग कमेंट्स करता. आनी टायम जाल्यार 8:45 बेगिना उठल्या. तो ताका रातभर जेमना, सो तो जेमसर जागो आहा. आतां असो मातसो बसला, पूण खूंय असो दिना, मम्मा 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 करीत रावता. तें कितें जाता तें सांगूं कळना न्हू. सो ताका लागून हें जाता, ताका त्रास जाता. सो मेळटा तुमकां मागीर. ओके, दाखयता आयचो डे. ब्रेकफास्ट चपाती आतां केल्या गरम गरम आनी भाजी. ब्रेकफास्ट करता मेळटा. तेचे आत मेळटा तुमकां. आत न्हू दाखू गोट तेचे. अरे कितें जालें तुका? कितें जालें? बुबू जालो? कसो बुबू जालो? खंय रे, कसो बुबू जालो? बायट मारली. हांवें तें कितें केलें, ताका भाकरी दिली आनी हांव कोरियर येयलो म्हणून कोरियर हाडूंक गेलें भायल्या. आनी भाकरी दिली ताका, पिसीस करून दिले. हांव म्हणून उठलेल्याक तेणें कांय खावंक ना. कितें जाय बाबा? हांवें खावंक ना दिता. सो कांय खावंक ना, भाकरी दिले ना. बुबून खुंयच्यानूय येवन तेगे भाकरी घेवन गेलो. सामको पिसो भाकरी बुबू. दारूक ते हाडना तेन्ना थिंग गेलें. ताका म्हणलें हांव म्हणलें तुजी किलची मामा बुबून येयली भाकरी आपली म्हणून ओडून येयली खंय ताका कडसून हातीन. ताका दिली. That all I'm telling, he took your chapati and he ran away. Take chapati. Take He was throwing it over here and telling it is me. It's me saying, yeah. मागीर बो मारून सांगत आपली खबर सांग. मागीर ताका दिले भाकरी. तो आतां उपाशी आहा, तो आतां नाका हुमकां. आनी ते हाडली प्लेटीनूच दवरलेली. म्हळ्यार बाबान हांवकूय नाहलो ती प्लेट हाडून. हांवें प्लेटीन घायला आनी हाडल्या आनी कोदेली दवरल्यो भाकऱ्यो, म्हळ्यार प्लेटी दवरली आनी हांव भायर गेलें. आनी बाबा वयचे दुसरी कोदेली हिंगा, म्हळ्यार ती आतां कोदेली आनी तो काटून घेवन आहलो बाबा. सो तो भाकरी हात लावपा बाबा पावोंकू ना, बाबान हातीन काडूंकू ना भाकरी. सो ते भाकरी प्लेटीले घेवनू गेल खंय. सो हितू मस्तो आनी हाटल्या आमगे केळी वाऱ्यान सारके उमटोन गेले. सो डॅडी ते केळी कोत्ता हाटल्या आनी हांवें ग्लॅम घाला शूट करून ते एडिट करून व्हिडिओ घायलो. आतां हांव तमलायन कोतालें आनी मम्मीन उज घायला. शिता उज घायलो आहा आनी हांव आहा तेन्ना चित्ता हांव एक कितें काम करूं. परमिशन घेयलां हांव कितें तरी कामाचें. सो हांव वचो नाका जाता नाका. आतां एक सोडूनय असो बरो दिसना आनी जोर ना ताका. आतां मातसो आहलो सकाळीं, आतां ना. सोऱ्या घायलो न्हू, सोऱ्या मातसो वास येता हांगा थंय. न्हावोवपा जावं ताका. आतां तेल काड ताका मम्मी. हांगा आख्खें तेल काडला. ते सोऱ्याचो नांव वयता म्हण ताका. आनी तेल काडला बरें. उज घायला न्हू. समजा उदीकूय तापयतलें आनी ताका न्हावयतलीं आनी मागीर वता ताका हांव दोतोरागेर सांजचो टायमार. ताका आतां फोन मारलो, अपॉयंटमेंट फूल आहा खंय. सो ताका लागून ताका सांजचें व्हरोन जा. आनी आजून 12:30 जातलीं आहा, कित्याक आजून कांय येवना. बुक्स नाय म्हाका. नो कित्याक इंजेक्शन दिताय? पिवपाक दिताय. ते ल्हान आसता आमचे. That day how they gave 2 doses in your mouth.
सेम वे 2 dose they will put in the mouth. Okay, so They मैं put तुमका मागीर Jackson no रे because ना injection so when you were injection. small that time they give, now became big though one give injection. So मैं तुमका मागीर गायज आतां हांव व्लॉग चोयतालें खूब दीस जाले हांव ते व्लॉग चोयता हांव तेगे फॉलो करता संभावना शेट तुमी खूब जाणांनी चोयला आसता तेगे व्लॉग्साचें कितें जालें तें सो आयज म्हणल्यार ते टॉपिकीचेर उलोवया कित्याक सगळींच हें कोत्ताय न्हू उलयताय ते टॉपिकीचेर सो तेजेर आयज हांव उलयता म्हणलें थोड्यांक कितें दिसता आतां तुमगेर आतां कोणाक कामाक दवरल्या न्हू जाल्यार ती तुमगेली प्रॉपर्टी कशी तुमी कामाक दवरल्या न्हू जाल्यार ते कामाक आहा ते मनीस न्हू तुमगे प्रॉपर्टी तूं तेका कशें ट्रीट कोत्ता तशें ट्रीट करपाचें तेका स्पेशल सेपरेट ग्लास सेपरेट बोशी अशें दवरता आनी कामां येवच्या पयलीं इफ ते मनीस तुमगेर येताले जाल्यार तेका बरे भाशेन ट्रीट कोत्ताले सो तुम कोणाक अशें सोयरीं बोयरीं येयली तेन्ना तेंकां बरी भाशेन ओके गो सोयरीं बी येयले जाल्यार तेंकां बरी भाशेन आपल्या कोपांनी बी दिताय पळय जेवण बी तशें दिवप आहलें जेवण म्हळ्यार अशें जेवप फॅमिली फंक्शन बी आहा तेन्ना तेंकां फंक्शनां बी आपयता तेन्ना अशें नॉर्मली कोपांनी जेवण दिवप फंक्शनां बी येता जाल्यार तेंकां अशें नॉर्मल लोकांक सोयऱ्यांक कोत्ता तशें लोकांक कोत्ता तशें ट्रीट कोत्ताय तेंकां आनी जेन्ना तोच मनीस तुमगेर कामाक लागता जाल्यार तेका कित्याक डिफरंशिएट ट्रिटमेंट दिताय तें खबरना म्हाका हांवें खूब जाणांक अशें चोयलां जो मनीस आतां फंक्शनाक येयत जाल्यार न्हू फंक्शनाक कशी ट्रीट कोत्ता तशी तेका ट्रीट करप आतां घरान कोण घरान अशें रांदली दुसऱ्यांक बश्यो दिता ते तेका बश्यो दिवप जी हा अशें हें केलें आनी जेन्ना ते तुमगे कामां लागले तुमगे हावज होल्डाचे कामां लागले ना कित्याकूय कामां लागले आवय तुमगे तेंगे तेंकां आमचें हें डिफरंट तेंकां सामकी ट्रिटमेंटूच डिफरंट ती मेड न्हू आतां तुमगे कामां आहा तुमी हाय क्लास ते लो क्लास तशें कित्याक करूंक जाय आहलो करूंक जाय लो क्लास हाय क्लास हांवें चोयलां हें हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी चोयलां म्हणून हांवें म्हणल्यार ते जेन्ना तेगे संभावना शेट्टी तेंगे हांवें ते हें चोयलें हांवें तेंगेलें चोयलें अशें तेका कितें कितें पूण तेजे रिलेटेड हांवें अशें कांय सांगना तेंगे कितें जालां तें ओके पण आमगे गोंयान बायन खूब जाण लोक असो आसा पयलीं तेंकां अशी बरी ट्रीट करप आपल्यागेर येता तेन्ना बशी बरी हें करप पण जेन्ना ते तुमगे कामां लागोली न्हू सो तुमकां दिसता ती तुमगे मेड तेका कितें इम्पॉर्टन्स आसा तेका कांय इम्पॉर्टन्स ना ते च्या भायर दी जाल्यार सेपरेट कोपान दितली आदले कोपान फुटलेल्या कोपान नाजाल्यार कितें खावपा बी दीत जाल्यार कालचे उरलेले आहा जाल्यार ते दिता आनी तुमी आयचे खाता तशें खूब जाणां अशी न्हू ट्रीट करता कित्याक ते डिफरंशिएट म्हाका खबर ना हाज्या तेगे व्लॉग येयलो न्हू तो खूब दीस जाले हांव तेजे फॉलो करतालें तेका बाळा तें कोत्तालें स्वता येतालें तेगे सुमन शेट्टी तेगे कामां आहा न्हू तेगे भयणी सो तेका तेणी सोडून जाल्यार ती सगळ्यांक जस्टीस मागोंक सगळ्यांक सपोर्ट बी मागता मिडियाचो पण तेका हेल्प करपाक जस्टीस बी मेळपाक तेगे बाळाचें सगळें हें केलां म्हळ्यार तेजेर अशें ना पूण तेजे रिलेटेडूच म्हाका अशें दिसलें उलोवपाक कशें कित्याक गोंयान बायन आमगे अशें डिफरंशिएट जाता की कामां येता तेका डिफरंट सामकें ट्रीट करता आनी कोणागेर अशें फंक्शनाक बायन ते तुका मेवलें न्हू कशें आहा गो तूं आहा मुगो बरें आयज कामां वचोना तेंगेरू ते फंक्शनां येयला न्हू फंक्शनां येयला तुका इन्विटेशन दिलां तशें तेका इन्विटेशन दिलां आनी तेका त्याच रिस्पेक्ट आनी तोच हे ट्रीट कोत्ताय न्हू ती कोणागेर येयल्या तेंगेर तेका ती ट्रीट कोत्ता न्हू बट तें तुमकां कितें तुमगे तें कामां आहा म्हणल्यार तुमी तेका त्या नदरेन जाता हा तें काम वाली आमगेलें आमी तेंचेकीन मातशी हाय क्लासीर आनी ती सामकी लो क्लासीचेर अशी ट्रीट कोत्ता आनी जेन्ना तें तुमगेरूच फंक्शन आहा आनी तुमी तेका फंक्शनां आपयताय कामां आपयनाय फंक्शनां आपयता आनी ते बारीक फंक्शनां येता आनी गिफ्ट बी घेवन येता कसलें बारीक गिफ्ट हाडून ना कसलें आपले खुशेन गिफ्ट बाडे घेवन येयले तुमकां कितें दिवपाक कशें करपाक सो तेन्ना तेका ट्रीट कशें करूं तूं मातशें थिंगा दितोकूच ना न्ही मातशें कोर मातशें तें कोर तूं तेका फंक्शनां आपयला काय तुगे कामां आपयला जाल्यार तूं तेका डायरेक्ट सांगपाक जाय आयज आमगे फंक्शन आहा आयज आमगे कामां यो तूं हेल्पा आनी तुका तें एक्स्ट्रा आजाचें पेमेंट कितें दिवपा जाय तें तुमी तेका पे करा अशें डिफरंशिएट करिनाका हांव केन्ना न्हू टॉपिकीचेर बाय आतां चड उलोवपाक वचना कित्याक मातशें सेन्सिटीव टॉपिक्साक मागीर लोक आपल्या ओडून घेता आपल्या म्हणल्यार एका म्हणल्यार तेका म्हणल्यार पण जनरली हांवें जेन्ना ते संभावना शेट्टीचे ते रिल्स चोयले सो म्हाका दिसलें हे टॉपिकीचेर मातशें
उलोवया म्हणलें मातशें सांगया म्हणून म्हाका कशें फील जालें आनी म्हाका कशें दिसता तशें डिफरन्शिएट करूं उपना सगलीं मनशां की तुका तेका फंक्शनाक आपोवंक जाय जाल्यार फंक्शनाक आपया तेका एन्जॉय करून दी गेम्स आसता ना कितें आसता तेका एन्जॉय करून दी तुमचें तें फंक्शन इफ तुमकां तेका कामां आपोवपा जाय जाल्यार तेका सेपरेटली सांगा आयज तूं आपल्या मातशें काम कामां यो कित्याक कामां येता तेन्ना ते आपल्याचे आगाशें नॉर्मल घालून येतले बट ते फंक्शनां येता तेन्ना ते फंक्शनां आगाशें घालून येतले न्हू बरें न्हेसोन येतले सगळे येतले तुमी बाहेर कितें बरें आगाशें घाली जाल्यार कुजिनान वचून काम कांय करिना न्हू सगळो कितें दाग पडत आगाचे हाचेर कितें जायत आमगे ड्रेस पिड्यार जायत कितें जायत अशें फील जाता न्हू आमकां आगा पिड्यार जाय तशें तेकाय बी आसता दुसरी मनशां न्हू तेंकाय अशेंच आसता की आपल्याचें कशें जाता तें सो सगळ्यांक न्हू इक्वल ट्रीट करा वयर सकयल हें बी करूं नाका आनी आयज टॉपीक कित्याक हांव सांगूंक पावलें तें बी सांगतात समजावन शेटीचेर तें चोयलां मानी हा तेजेर हांवें हें केलां टॉपिकेचेर उलयलां सो सगळ्यांचे फायनान्शियल प्रॉब्लम आहा म्हूण ती कोणागेर कामाक वयता कितें वयता पूण तांकां कामाक येता म्हूण तांकां लो अशी फील करून दिनाका की तुमी हाय क्लासान ती लो क्लास आमी सामके टॉप हाय क्लास म्हणून पळोवंक गेल्यार ती लो क्लास जावं पूण तांकां मनशापण आसता आनी हाय क्लास जावन तुमकां मनशापण आसना सगलो लोक बायल हा संवसारांनी सो ह्या म्हाका दिसलें मातशें उलोवंक कशें उलयलां चोय हा बाबा हा सो मेळटा तुमकां मागीर ओके मामी न्हू कोताली नुस्तें धुवतालें सो मातशें भायर गेलें मातशें चोय म्हणून लागलें सो दाखयता तुमकां नुस्तें तें ओके सुंगटां कोडी केल्या सुंगटां कोडी शिस्त तिंगा चिकन काडला मॅरिनेट केला धुवता आतां बाबा गेले कितें हांव उपाशी हांव कांय घालूंक मेळना उपाशी पोटा रोखडें कशी घालतलें ते हायलें च्या पिलोलो बरें दिसता इम्युनिटी सकयल पडटा न्हू तेका लागून आनी म्हळ्यार दाखयतलें कितें रांदतलें तें आनी मेळटा तुमकां मातशें रावन ओके आतां उठलां हांव न्हिदलोलें हांव म्हाका लागलें बूक आतां सो हांवें म्हणलें लुडल्स करुया उक्तीन जालो लुडल्स हांव ना जाल्यार हाडून दवरता हांव पूण केन्ना करिना चड करूं वचना केन्ना अशी बूक बी लागली जाल्यार करता म्हणून सो आतां लुडल्स करता चिचोणां आसतालें न्हू एकलें आसतालें तेन्ना हाडून दवरतालें आनी सांजचे टायम खावपाक कांय आसनाहलो न्हू हांव थोडेशें काडून दवरतालें लुडल्सां पाकिटां हाडून दवरतालें थिंगा चिचोण्या घरा आनी मागीर भूक लागता तेन्ना करून खावप आहलें स्पेशली सांजचें कोतालें आनी खातालें सो आयज उगडास आशिल्लो म्हाका भूक लागली म्हाका आनी आयज जाल्यार चल लुडल्सूय करुया आनी म्हणून शेरूय करुया कितें केलें तें खावपाक आतां मेळटा तुमकां इवनींग ओके आनी आयज बरें दिसता केस काल तेल घालून न्हांवलो न्हू सो बरें दिसता हें मागीर न्यू ग्रोथ सगलो आनी हें वायट आहा मागीर हो सी अंडर द बॉडीज सो न्हू म्हाका न्हू एक कमेंटा आन्सर दिवपा जालो नॉट बॅड कमेंट नॉर्मल ओके जालें म्हाका तें मागीर न्हू हांवें तें घालो न्हू यू आर वेटींग फॉर 1 year तमलायनाचेर आनी तो मनशाचेर येयलो तो फोटो सो हांव तमलायन करता तेन्ना न्हू हांवें जस्ट अशें घायलोलें की हांव खंयच्या एपाचेर करून करता तेजेर घायलोलें वी आर वेटींग फॉर 1 year फायनली ही केम सो ते तमलायन जाता तेन्ना ऑटोमॅटिकली न्हू ते तो मनीस कसो येयलो पळय सायडीक तो मनीस जालो सो हांवें जाल्यार आसती ते इंट्रस्टींग कितें तमलायन जालें जाल्यार बरें दिसता न्हू बरें क्लिक कोता कोण येयलो एक वर्सा उपरांत कोण येयलो सो अशें जालें आनी बरे व्यूज येयले तेजेर व्यूज येयले स्कीप करूनूय चोयलो हा मोस्ट ऑफ द व्यूज आहा तो स्कीप करून येयलो मागीर एक कमेंट येयलो म्हाका मनशांक पर्सन इज मनशां नॉट एनिमल्स ओ बर्ड्स आय अग्री ओके अग्री केलें मागीर आतां म्हाका आनी एक कमेंट येयला मारिया जाल्यार बाय एग्जॅक्टली कोणा रावता तुमी आनी कोण तो येयलो काय
सो न्हू खूब दीस जालो न्हू हांव मिट्टूक रावतालें हो सिजन आहा न्हू तो मिट्टूचो आमगेलो ओके सो मिट्टू न्हू ह्या सिजनान येता आनी खूब जाण तो येतालो आनी वयतालो म्हाका तो दिश्टी पडना हांव तेका आमगे सो पेरयो आहा सो सवय पेरयांनी हांव तेका सोदतालें सो मेट्टा दिश्टी पडटा खंय दिश्टी पडटा तोय ग्रीन आनी तें ग्रीन झाडांय लायट ग्रीन जाल्यार न्हू न्यू पानां येता सो दिश्टी पडना आहलो तो म्हाका आनी फायनली तो म्हाका काल दिश्टी पडलो त्या दिसा आनी तमलायन बी कांय करून नाहलें सोदून नाहलें कितें आनी मागीर तो दिश्टी पडलो मागीर क्लिपींग काडलें तेची आनी क्लिपींग काडलें हे सायडीन येयलो तो पेरीचेर येयलो पयलीचेर आनी मागीर हांव अशें थिंगा बसलोलें अशें दार पेरीचेर तो येवन बसलो आनी हांव हिंगा दारान आहा बसलोलें आनी हे पेरीलो पयलीं तो काडला तेका मागीर हे पेरी येयली असो एकू पाटी येता तो आमगे कोण न्यू आहा न्हू तेंका सांगता आमगे न्हू एक पॅरट आहलो तेगे नांव आहलें मिट्टू तो केज सुटोन तो गेलोलो तो मागीर खूब जाणां जातालें मिट्टू हूंय आहा दिश्टी पडना कितें जालें तेका आनी आमकां बी अशें जातालें कितें जालें कोणें हूंय गेलो येवंकूच ना सो फायनली तो ह्या सिजनान येता ह्या सिजनान सो तो ह्या सिजनान येयलो म्हळ्यार म्हाजें अशें इंटेंशन ना आहलोलें कोणाक अशें फेक हें करून दाखोवपाक आम तो बॉय न्हू तेका ही घायलोलें तेका वी वर वेटींग फॉर ही फॉर 1 year आनी फायनली ही एवर आय सो ते ऑटोमॅटिकली तो मनशाचे कशे फेस जावन येयले अशें ब्लॅकाचेर फेस येयले मनीस कसो सो ते तशें जालें तमलायनाचेर सो तेजेर म्हाका खूब येकले खूब कमेंट्स रॉंगूय येयले ते डिलीटूय मारले खूब कमेंट्स येताले बायट येयलो ते आनी बरें आहाय ते आनी हांवें हाड दवरले म्हाका हेचें नाहलोलें ओके सो तशें जालें तें म्हाका थंय दिसलें म्हाका आन्सर करूंक तेका ती आंटीन म्हाका बरे भशेन विचारलें बाय कितें जालें कोण मिट्टू इज आमकां पॅरट आनी तेका आमी पोतून केजीन घालून आतां पयर तो येयलो तो आयजूय येवंक ना कालूय येवंक ना आमी म्हणटा सकाळचो येवन वयता खंय पॅरट बी आहा सो येस आनी तो आमगे मिट्टू म्हणून आमकां कित्याक खबर आहा तो येयल्या उपरांत उल मारता फ्यू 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 करून उल मारता आनी सारकोच पयलीं तो ते पेरीर आहलो तो मागीर हांव हिंग बोसला म्हणल्यार म्हाका हे पेरीर येवन बसोन हांव दाखयता आपूण येयलो म्हणून आपूण आहा आपूण बरो आहा आपूण व्हडलो जाला आतां मोठो जाला व्हडलो जाला सो तशें आनी म्हाका न्हू मनशा परस न्हू जनावरांचेर चड विस्वास आसा त्या मनशांक न्हू तूं कितलेंय बरें कर एक टायम येयलो न्हू ती तुज्या हाटल्यान चाकू मारता एक टायम येयलो न्हू तेंगे काम जालें न्हू ती तुज्या हाटल्यान चाकू मारता ती आपल्याक काम जावचो न्हू ती बरी करता रादर देन तूं न्हू जनावरां कोणाक माजरां सुण्या ना पॅरटां ना कोल्याक तेंकां तूं एक पाटी तरी मोग दिली न्हू ती तुका लायफ लाँग तुमकां मोग दितली सो म्हाका ती इम्पॉर्टंट कशी सो तें आहलोलें म्हाका सांगो जाय आहलो मागीर आनी पेरयो किल्लोले आमगे भरपूर सद्याक आमगे पेरयो पेरी आहा आनी सोवांची पेरी सिजनान काडून ना पेरां तेंकां दवरल्या आनी ते बाबा आनी आतां जिवा म्हाजो बरो आहा हेडटा ना तेका हिंगा हेडो लायला सो हे आहलो म्हाका सांगपाक आनी आयच्या ब्लॉगाचेर हांवें स्टार्टींग सांगलां ते मेडाक तुमी कशी ट्रीट कोतात की हांवें ते संबना शेटीचे ते येयलेले सो तेचेर सोन म्हाका न्हू उगडास येयलो भरपूर वस्तू कशी ट्रीट कोत्ताय ती ते हांवें तुमकां सांगलां तितून कोणाक आपल्याक ओडून घेयनाका आनी कोणाक दिसता आपल्याक मोडला जाल्यार आय एम सॉरी बट हांवें कोणाक ओडून कोणाक मोडोंक ना कोणाक हें करूं ना म्हाज्या हिसपान हांवें सांगलां म्हाका कितें अशें दिसलें सांगोक अशें तें हांवें तुमकां सांगिलां सो तितून कांय रॉंग तुमी घेयनाका आनी म्हाका सांगा कसलो हे कलर घालूं तो काल हांवें बरो कलर सोदून काडला तो ब्लॉग हांव हिंगा काबार करता होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग बरो दिसलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी नेक्स्ट ब्लॉगान टील देन बाय गायज.